गोंय एक इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन. हांगा हजारांनी फॉरेन ट्युरिस्ट एवरी इयर खास करून गोंयच्या बिचांचेर येता. आनी असोच आनी एक फॉरेन गेस्ट एवरी इयर गोंयान आनी खास करून गोंयच्या बिचांचेर येता, ते म्हणजे ऑलिव्ह रिडली टर्टल्स. ऑलिव्ह रिडली टर्टल्स हे दर वर्सा अश्यो कितल्योश्योच फिमेल टर्टल्स गोंयान येता आनी हांगा गोंयच्या दर्याचेर सगळ्या अलॉंग द कोस्ट ऑफ गोवा हांगा तांतयां घालता आनी अश्यो हजारांनी तांतयां घालता आनी ही तांतयां मागीर हेज जावन ती परत बॅक आपल्या दर्यान वचून वता. सो अशे तरेचे 2 टर्टल नेस्टींग सायट्स गोंयान आसा. ते तांकां प्रोटेक्ट करपा खातीर, कारण मदीं हे जे रिडली ऑलिव्ह रिडली टर्टल आशिल्ले ते मदीं मातशे कमी जाल्ले आनी तांकां प्रोटेक्ट करपा खातीर, कन्जर्व करपा खातीर हे 2 सायट्स गोंयान गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान केल्ले आसा. एक म्हणजे मोरजे आनी दुसरी गालजीबाग. आतां आमी आसा मोरजे बिचाचेर आनी मोरजे बिचाचे सायडीनच ही ही टर्टल नेस्टींग सायट आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट चलयता. आमी ह्या टर्टल नेस्टींग सायटीक विजीट करपा खातीर आयल्या आनी पळोवया की हांगा टर्टल्स नेस्ट कशे करता आनी सद्याक हांगा सिच्युएशन कितें आसा, कितले टर्टल्स आयल्या ते पळोवपाचो आमी प्रयत्न करया. ही आसा टर्टल नेस्टींग सायट फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची आनी आमच्या बरोबर आसा RFO गावस आनी फॉरेस्ट सहयोग पेडणेकर आमच्या बरोबर आसा आनी ते आमकां म्हायती दितले ही जी टर्टल नेस्टींग सायट आसा ताजे बद्दल. हांगा तुमकां पळोवपाक शकतले पळय, हे हांगा बारीक बारीक पिल्लू सामके उदकान भितर नाचता आनी पळोवपाक बरें दिसता. हे आयजच हॅच जाल्ले आसा. सो फाटल्या 47 डेज ते तांचे तांतयां घालून गेल्ली तांची आवय आनी तातूंतल्यान आयज ते सकाळीं हातूंतल्यान भायर सरल्या. सो तांकां आतां ह्या पेटयांनी दवरलां. ते फाल्यां आयज रातचे तांकां सोडटले, कारण दिसाची हे हांकां दर्यान सोडना. सो रातचे आयज ते आपल्या दर्यान वतले आनी ताजे नंतर ते फुडले कितले वर्सां सहयोग कोण सांगतालो म्हाका, कितले वर्सां हें आसता? 20 ते 25 वर्सां सुद्दां ते आपूण हें जातले, व्हडले जातले तेन्ना मागीर ते जेन्ना ते फिमेल जावन आसतली ती परत ह्याच प्लेसीर येतली आनी तांतयां घालतली. सो व्हेरी इंट्रस्टींग की ही जी आतां हातूंतली ही जी पिलां आसा बारीक बारीक, तातूंतली फिमेल जी आसतली ती फुडली 15-20 वर्सां ती दर्यान आसतली आनी अख्खी जग भोंवून ती परत ह्याच स्पॉटाचेर परत तांतयां घालपा खातीर येतली. सो इट्स अ व्हेरी इंट्रस्टींग थिंग, कारण तांचो हांगा जल्म एक्चुली खरें म्हणजे तांचे जल्म गोंयान जाला आमी म्हणपाक शकता आनी ती परत आपल्या जल्माच्या ठिकाणान परत तांतयां घालपा खातीर येता. सो अशे तरेचो एक हे इंट्रस्टींग अशें ऑलिव्ह रिडली टर्टलाची ही एक इंट्रस्टींग अशी एक फिचर म्हणटा ते की ती ज्या जाग्या वयल्यान दर्या भितर वता त्याच जाग्याचेर परती येता तांतयां घालपा खातीर. सो गोंयान अश्यो कितल्यो नेस्टींग सायट्स आसा सद्या एक नॉर्थ सायडाक आनी एक सावथाक आसा, गालजीबाग आहा आनी एक मोरजे. केन्ना पासून ही आतां हें चालू आसा? नॉर्मली सीजन असो तेंचो एक्चुली डिसेंबरान येता ती. डिसेंबर टू मार्च मे मेरेन हे करता, नेस्टींग करता ती. पूण हे नेस्टींग सायट आसा त्यो केन्ना सुरू केल्ल्यो गोंयान? त्यो पयलीं केल्ल्यो हांगा ते मोरजेचे गांवचे लोक आसले पळय तेंच्यांनी ते केल्लेले हांगासर एक 1994 अशें तेन्ना तेंच्यांनी चालू केलें. मागीर आमी ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तेजेर हें केलें, ते शेड्यूल. पयली सुरवात गोंयच्या मोरजेच्या लोकांनी सुरवात केल्ली तांकां प्रोटेक्ट करपा खातीर. इंट्रस्टींग म्हणजे लोकांनी इनिशिएटीव घेवन तांकां सेव करपा खातीर तेंच्यांनी प्रयत्न केल्ले. सो आतां कितली ह्या वर्सा कितल्यो हें आयल्या टर्टल्स? एट प्रेजेंट 171 आयल्ले आहा एट प्रेजेंट. सो 171 टर्टल्स ह्या वर्सा मोरजे. सद्या मोरजे म्हणजे एंटायर मोरजे नेस्टींग सायटीचे सद्याक आसा हें केलां. सद्या नेस्टींग घातलेलें आसा आमचे कडेन हॅचरीन आमचे लोकेट केल्लेले आसा. ओके. 171. सो आमची हॅचरी पळोवया ती. आनी ह्यो जी नेस्टींग जाता ती तांतयां जी घालता ती वेगवेगळ्या सगळ्या बिचांचेर घालता. मागीर तुमी ती हाडटा आनी हांगा मागीर तांकां हें करता. ही आसा एक्चुअल हॅचरी. ह्या हॅचरीन भितर अशी ही तुमकां बोर्ड दिश्टी पडटा. हे सगळे बोर्ड थंय हांगा तांतयां घातिल्लीं आसा आनी तांची तांतयां पोनां आसा, जमनीच्या पोनाक रेंवेच्या पोनाक तांतयां आसा आनी ती ऑलमोस्ट 45 डेज सुमार तांकां लागता हेज जावपाक.
सो आफ्टर 45 days मागीर ती ह्या रेंवेंतल्यान फूट वयर सरता आनी मागीर तांकां कलेक्ट करून ती तांकां दर्यान व्हरून सोडटा. एक्चुअली ती ऑटोमॅटीक नॅचरली दर्यांत वता, पूण तांकां डॅमेज जावपा जायना, कोणाक कोणी खावपा जायना म्हणून फॉरेस्ट डिपार्टमेंट केअर घेता की तें कोणीच बर्ड्सांनी कुत्र्यांनी कोणी खावची न्ही म्हणून तांकां हेल्प करता दर्यान वचपा खातीर. सो असो तरेचो हो प्रोसेस हांगा दर वर्सा जाता आनी अशी हजारांनी हॅचलिंग्स हांच्यान भायर सरून दर्यान वता. सो कितली सुमार हॅचलिंग जाता आसतली हांगा? लास्ट इयर जाल्ली 15,000 सुमार आमी रिलीज केल्ली. ओके, लास्ट इयर 15,000 हॅचलिंग्स हांच्यान रिलीज जाल्ली जाल्ली. आनी तातूंतली आमी आयकलां की खूब कमी जिवंत उरता मागीर. ती तांकां दर्यान सोडटा पळय, जेन्ना त्या 1000तले एक सर्वायव जाता, तेतूंतल्यान मागीर ते कित्याक तांकां हांगा दर्यान जायते प्रिडेटर आसता, ताका लागून ते ओन्ली वन सर्वायव जाता. सो 1,000 हॅचलिंगां भितरले एकटेच सर्वायव जाता ऑन एन एवरेज. सो कारण दर्या भितर वेगवेगळे तरेचे प्रिडेटर्स आनी तांकां कोण कोण व्हडली नुस्तीं बाकीचे तांकां खाता आनी तातूंतल्यान कोण सर्वायव जाता तो उरता आनी तो परत बॅक हांगा येता तांतें घालपा खातीर. सो इट्स अ व्हेरी इंट्रस्टींग हें. तांची मेल फिमेल कशी आसता आमी आयकलां की ती टेम्परेचराचेर कितें तरी हें जाता, डिसायड जाता कशें कोण एक टेम्परेचर जर हाय जालो जाल्यार फिमेल येता आनी मातसो टेम्परेचर नॉर्मल असो लो जाल्यार मागीर मेल जाता. डिपेंड अपॉन टेम्परेचर जाता. टेम्परेचर ऑफ कितें हें सँड. हय सँड. ओके, टेम्परेचर ऑफ सँड. सो सँडाच्या टेम्परेचर प्रमाणे तांची जेंडर डिसायड जाता. ओके, आमी एक्चुअली सांगूंक शकना की कोण मेल आनी कोण फिमेल अशें आमी हें करूंक शकना. आमी कितें प्रोटेक्ट करून तांकां सेफ रिलीज करपाचें. तुमकां जाता तितलें तांकां सेफ एनवायरमेंट दिवन तांकां तांचे हातून सोडपाचें. मागीर तांचे फुडें ते खंय वता कितें आयडिया आसा की मागीर ते खंय खंय भोंवता बीन कशें? आतां तांकां एक्चुअली GPS बी लावन केन्ना करपाचो प्रयत्न केला? एट प्रेझेंट ते अशें रिसर्च करूना तसो? ना, रिसर्च चालू आसा. GPS लावन तेवटेन सोडटा. तुमकां खबर आसतली ओडिसा कशें तेवटेन चालू आसतलें. ओके, ओरिसा ह्या वर्सा भरपूर मोठ्या प्रमाणाचेर आयले न्ही, मोठ्या प्रमाणाचेर आयिल्ली अशी. सो हें प्रमाण आतां ऑलिव्ह रिडली मदीं म्हणटाले की गव्हर्मेंट आयला कितें ऑलिव्ह रिडली सद्याक कमी आसा काय वाडटात अशें? आतां सद्या वाडटा, कित्याक पॉप्युलेशन आमी सद्या तांकां प्रोटेक्शन दीत आसा एवरी बिचार, तशें एवरी हेजेर. सो तुमच्या हाजो कन्जर्वेशन आनी हो नॅस्टिंग सायटाचो परिणाम जाला आनी इम्प्रुवमेंट आयला, तांची हें वाडपाक लागलां, पॉप्युलेशन वाडपाक लागलां. पूण हांगा तशें म्हाका वेगवेगळे चॅलेंजीस खूब आसतल्यो बिचाचेर. आतां तुमकां दोळ्या फुडल्यानूच दिसता बायकी. आतां आमी अशें आडयताय आमचे स्टाफ ते बायकी एक्चुअली अलाउड दिना. अलाउड नासतना ते आमी घेता. तांकां आमी अनरुली ट्युरिस्ट म्हणटा पळय, अनरुली ट्युरिस्ट हांगा वायट लायता. मागीर तांकां सेन्सिटिविटी बी कांय ना. आमच्या डिपार्टमेंटाकडे बोर्ड मारलेले आहा, तांकां अवेरनेस केल्ले आहा, तर पूण ते पूण हें एक्चुअली हें आडू घातलेलो आसा येवपा भितर, तरी आसतना कशें जाता ते दवर ताका सायडीन. हय, तुमकां पावर्स दिल्या हांच्यांनी हें करपाक, तुमकां खरें म्हळ्यार तांच्यांनी येवपाक जायना न्ही हांगा. पोलिसांनी खरें म्हळ्यार एक्शन घेवपाक जाय, पूण ते कोण ना. आमचो कितें आतां एक बीच आहा तो कोण CRZ पळयता, शेकां आहा ट्युरिजम पळयता, ट्राफीक पुलीस आसता डिपार्टमेंट. आमचे कितें आमचें आसता शेड्यूल 1 एनिमल आमकां टर्टल लागता. आमी आतां सगळ्यांक सो वेगवेगळे डिपार्टमेंट सारकें कॉर्डिनेशन जायना. प्रत्येक डिपार्टमेंट आपल्या आपल्या भशेन खरें म्हळ्यार पुलिसांनी हांगा हें करपाक जाय, एन्श्युअर दॅट कोण हांगा येवन डॅमेज करपा ना. पूण तशें येता भितर बी येता ट्युरिस्ट केन्ना ना, तांकां हाडयता कितें येयली जाल्यार सुद्दां म्हणल्यार भायल्यानूच इन्फॉर्मेशन दिता तांकां कितें जाय जाल्यार अशें. पूण हांगा 24 hours आमकां जाय ते आमकां हे बायकी मेळटा. आमी ते घेता आनी पुलिसेन व्हरून कंप्लेंट करता डायरेक्ट. तेंचे घेता लायसन्स नंबर हे सगळे घेता, डॉक्युमेंट घेता आनी व्हरून कंप्लेंट घेता आमी. कितें एक्शन आहा ते पुलीस घेता. कितें 100% एक्शन घेता हे PI. पुलिसांचो आमकां सपोर्ट तसो बरो आसता हांगा, हें कांय ना. हय, आनी हांगा 24 hours तुमची सेक्युरिटी आसता? 24 hours डे नायट आसता. डे नायट आसता. हय, डे नायट आसता. पूण ह्या वर्सा तुवें म्हणलें की उदक भरपूर वाडलें आनी सगळी हांगा मातशें डॅमेज जाली तुमच्या हाका. हय, मातशें उदक मातशें बीच हें जालो, बिचूच गेलो. बीच हें जालो. सो ताजे खातीर मातशी टर्टल्स कमी आयली ह्या खेपे? जावंक शकता तशें, की आतां टर्टलांचें कितें एक वर्स चड येता एक वर्स कमी येता अशें आसता न्हू तशें.
तांकां कितें एक नेस्टींग तांकां बरें जागो आहा थंयसरूच ती वयर येतली न्हू बेश्टी खंयसरूय वयर येवपा ना ती तशें जर रेंव सारकी जाल्यार टर्न मारून ती एक एकदां परत खुबशी टर्टल पयली आमी येता वयर टर्न मारता आनी वयता नेस्ट करिना कित्याक तेंचे कडेन ती रेंव येना वयर रेंव तांकां बरी सळसळीत जाय पडटा न्हू अशी सॉफ्ट जाय सारकी हय कितलो मिटर खोल घालता कितले एक फूट ते खोल खड्डो मारता तातूंत घालता तातये घालता आनी परत पुरयता पुरयता आनी वयता ती आनी अशी फक्त हांगा तांकां ते खबर आहा खंय नेस्ट घालता ते कित्याक तांकां ते ट्रेकिंगेक करतना तांकां सारके ते पांयाचे डाग तेंचे मार्कींग आसता पळय ते कळटा हांगा टर्टल येवन गेला आनी ती सारकी हांगासर खंय तरी ताती आसतली मागीर ती सारकी बडी लावन सारकी पळयता आनी ती डायरेक्ट आमी सेफ हाडून हांगा हेचेरीन सेफ करता टर्टल जे पद्दतीन आसता तीच पद्दतीन हांगा हाडून सेफ करता ती कशें सो एंटायर कोस्टल बेल्ट तुमी मॉनिटर करता आसता खंय जर नेस्टींग ताती घातलेली आसा ते मागीर थंय काडून तुमी ती सगळी तशी हाडून सेफली हांगा हाडून दवरता सो दॅट थंय डॅमेज जावपा जायना म्हणून ना सो एक नॉर्थ गोवा सायट आसा एक सावथ गोवा सायट आसा सो सावथ गोवा जितली बिचांचेर फक्त हांगाच न्ही एक्चुली सगळे खंयचे बिचांचेर जाता चडशें हें आतां एक वटेन म्हटल्यार आमकां नॉर्थ सायडीन सगळ्या बिचांचेर आमकां मेळ्ळी आहा हय वागातूर मुन्नाका मागीर आमचे कांदोलीम कालांगूट शिकेरे बार्देसान फूल अशें मेळ्ळें आसा हय आनी मागीर ताका कितले दीस लागता हेज जावपाक अरावंड 45 डेज तांकां क्रॉस जाता 45 डेज टू 50 डेज भितून तांकां आतां हें मेळटा सो तुमी प्रत्येक आतां हें आसा कितें म्हणटा ताका प्रत्येक नेस्ट ताका नंबर घातलेलो आसा हय नंबर घातलेलो आसा आनी त्या प्रमाणे तुमी ते मॉनिटर करता की कितले दीस जाले हाका सो केन्ना हें हेचा तुमकां कळटा मागीर ते आतां सपोज एका एक जाले 45 डेज मागीर तेजो सारके वॉच दवरून आसता वॉच दवरून आसता सारकें आनी ताका मागीर तुमी अशें हें घालता म्हणजे कितें एक तर भायर येवन तेवटेन भायर वचोन मागीर कावळ्यान येले आनी खंय उडयले तशें जावंक जायना म्हणून ताका एक वॉच कंटिन्यू दवरून ताका प्रोटेक्शन हें करता आमी आनी हो केन्ना सिजन केन्ना सुरू जाता येवपाचो हांगा टर्टल्स डिसेंबर एक्चुली पयलीं कितें आसलो स्टार्टींग ऑक्टोबरान बीन येताले अशें पूण आतां ती लेट येयली ह्या वर्सा येयले कितें डिसेंबर येयलो डिसेंबर टू मे मागीर मे कितें मेन एप्रील घालता पळय अशें एप्रिलान तेन्ना मागीर आसता ती आतां पावसा पयलीं घातले जाल्यार मागीर ते पावस आतां एनवायरमेंट कशें चड पावस पडलो जाल्यार डॅमेज जाता ताती तेंची हय चड पडलो जाल्यार डॅमेज जातली गरम जाता न्हू आनी उदीक आडटा न्हू सारकें भितून ती चिड्डाता रेंव सारकी घट जाता मिठान कशें उदीक पडटकच आडटा तशें ओके सो डिसेंबर जानेवारी फेब्रुवारी मार्च एप्रील अशें 4-5 म्हयन्याचो तांचो पिरियड आसता ते येवन हांगा ताती घालून वता आतां मेन सपोज घातले जाल्यार मागीर जून तेकलो 45 डेज जाता असो जुनान पावस पडटा सारको आतां हालींच पावस पडला हे 2-3 दिसां तरी आमी ती सगळी नेस्टां धापलेली अशी वयर ओके तशी आनी पावस पडटकीर मागीर ती येना एकदां पावस स्टार्ट जालो म्हणटकीर ती येना ना कित्याक आतां ते पावसान पासून येयले जाल्यार पासून तांकां हे जागो मेळना घालपाक कित्याक रेंव सारकी जाल्लेली आसता न्हू मागीर ते पावसान कितें आसता आमचे ती इंजर्ड टर्टल इवन डॉल्फिन्स हे इंजर्ड येता हय तेन्ना मागीर आमी तेंचे ट्रिटमेंट करता वेटनरी व्हरोन अशें एक भायर दर्या रफ जाता इंजर्ड टर्टल येता आनी मागीर आमी तांकां वेटनरीन व्हरोन कितें आहा ते ट्रिटमेंट करून तांकां परत रिलीज करता तुमी ते हें करतात ट्रिटमेंटूय दिता हय पावसान कितें जाता वारो टायट आसता इंजर्ड इवन बर्ड पासून कितें आसता वयताना शाप पडटा ती पासून पडटा तांकां पासून आमी ट्रिटमेंट दिता ना अशें सीगल्स बीन डॅमेज एंटायर वेस्टर्न कोस्टाचेर आतां अशी कशी कितली सायट आसा ज्यो जंय येता काय सगळे कडेन येता टर्टल्स अमूक पॉयंटांचेर येता टर्टल्स सगळे कडेन महाराष्ट्रान बीन अश्यो तेवटेन सायटी व्हडल्यो आहा हय तेवटेन खूब टर्टल येता महाराष्ट्रा सगळ्या कोस्टल एंड फूल येता ओबल्ट फूल तेवटेन आतां आमचे एका म्हणनाका तुमी आरोण्या तेवटेन आमची सायट केरी पासून आमची सायट आहा केरी आजोबाचें देवूळ आहा पळय तेज्या फाटल्यान पासून आमकां नेस्टींग मेळ्ळें आहा हय एक 7-8 नेस्टींग थंय आमी काडलेले आहा आनी हाडून सेफ केल्लेले आहा तशें कितलें इम्पॉर्टंट हें ऑलिव्ह रिडली सेव करप तांचे यूज कितें मागीर नेचरा भितर एक्चुली फूड वेब म्हणटात न्ही सो एकामेकांचे प्रत्येक जाण नेचर डिपेंड आसा सो हे जर ना जालें जाल्यार कितें जावपाक शकता फूड चेनूच डिस्टर्ब जावपाक शकता कित्याक तांकां आतां इम्पॉर्टंट दर्यान कितें सकयल ग्रास लेवल आसता उदकान तो तांकां ग्रास खाता ते प्लस आमचे इम्पॉर्टंट म्हणटा ते जेलीफीश खाता जेलीफीश ते आमचे मेन फूड जेलीफीश आहा जेलीफीश तरी हे जरी कंट्रोलान जायना जाल्यार ती सगळे स्प्रेड जावपाक शकता कित्याक जेलीफीश आनी खंयचेच फीश अशी चडशी जेलीफीश येना फक्त टर्टल तेच एक तुमी पयलें आसतलें की 4 वर्सां पयलीं एक 5-6 वर्सां पयलीं म्हणटू सगळ्या बिचारची जेलीफीश येवन वयर पडटाली सगळी मागीर ते हातीक खाज येताली हे येताली तेन्ना टर्टल नासले काय सारके कमी आसले टर्टल एक तर
30-40 अशे नेस्टिंग जाताले 30-40. आतां लास्ट इयर ते 216 जाल्ले लास्ट. तेज्या पयलीं जाल्ले फक्त 69. आतां डिपेंड वाडलं म्हणटकीर जेली फिश कमी जाली बिचा वयली. तशें जावंक शकता मातशें तरी कनेक्शन आसा. कनेक्शन आहा म्हणजे ते फ्रूट फूड कितें जेली फिश इम्पॉर्टंट तशें. इंट्रस्टिंग. आनी आतां लोक हांगा येता पळय ट्युरिस्ट येता लोकल येता आसतले तांकां ते कितें तुमकां क्युरियोसिटी आसता तांकां हाजे बद्दल कितें तुमकां विचारता कितें? हय आमकां ते आतां कितें जाता लोक येता हांगा विजिटाक हांगूच येता की मोरजे नेस्टिंग सायट म्हणटकूच एक फेमस जाल्ले आहा. आनी कितें जाता लोक आतां विजिटर येयले म्हणटकूच एक ट्युरिस्ट येयले म्हणटकूच कितें जाता सारकें एक्सायटींग जाता टर्टल पळोवंक जाय म्हणून टर्टल पळोवंक जाय म्हणून अशें एक्सायटींग. ती कितें म्हणटा टर्टल आमकां हांगा काडून दाखय तांकां आयडिया नॉलेज सद्या कोणाक थोड्यांक खबर ना न्हू ते म्हणटा दाखय टर्टल दाखयतात. आतां कितें आमी जर आसा हॅचलिंग येयल्या न्हू तांकां दाखयता ना न्हू दाखयता तांकां अशें पूण तांकां इवन तांकां हे टच करूंक एलावड करिना. बरोबर न्हू अशें इवन हे फोटोग्राफ हे नाका जाल्ले काडपाक कित्याक ते एक फोटोग्राफ खंय व्हायरल जायत अशें एलावड करिना आमी. तांकां दाखयता आमी अशें दाखयता पळय आनी चल. आनी रिलीज टायमार हांगा आमी रातचे आसता ते टॉट. रिलीज केन्ना आसता तो केन्ना करता युजली केन्ना आसता? नायट टायमूच करता. नायट टायम. आनी अमूक डे नासता तुमी हे जाता त्या प्रमाणे नायट टायम कितें आसतलो एक जाता हाय टायड लेवल आहा जाल्यार आमी करचें ना. म्हणजे हाय टायड लेवल जाले जाल्यार ते परत वसाडीचेर अशें वेवसायाचे वयर येतात फूल. आतां लो टायड लेवल आहा जाल्यार म्हणटा तांकां सोडून दिता कित्याक ते लो टायडा भायर वयता. हाय टायडार सोडले जाल्यार मागीर ते परत बिचार पडटले परत मागीर ते कुत्रे ते आसता न्हू लोकल अशें ताका लागून ते चडशे लो टायडाक पळोवन दर्यो लेवल हें पळोवन तुमी टायड पळोवन आमी सोडटा रिलीज करता. म्हणजे आतां कितले ह्या वर्सा 173 आयल्या हय हें केल्लें आसा. सो 173 डेज तुमी रिलीज करपा आसा वेगवेगळे काय एक दिसा दोन हें करता? एक्चुअली आतां कशी येयली आयज येयली न्हू तांकां आमी दवरिना. आतां जर आतां येयल्या ती सकाळची येयल्या अशी ताका लागून ती दवरल्या. आतां जर ती रिलीज केली जाल्यार ती व्हेरी डेंजर कित्याक कावळे आहा कुत्रे आहा कळ्ळें न्हू तांकां काडटले व्हरून खंय उडयतले अशें जातलें. ताका लागून ते आमी रिलीज करचे ना. एक मोस्टली नायट टायमूच कितें करता जेन्ना लो टायड आसता तेन्ना तांकां एक दर्याच्यान 10 मिटर वयर अशी तांकां सोडटा. म्हणजे 10 मिटर वयर सोडली म्हणजे कितें ती तांकां चलोन वयता न्हू सकयल तांकां त्यो एक सेन्स आसता म्हणटा परत त्या बिचार ताका येवंक जाय वयर तांतयां घालपाक. म्हणजे आपूण हांगासर चलोन गेल्ली आनी कितें नेचराचो वंडर न्ही की तो येदोसो ल्हान जीव याद धरता की आपूण खंय जल्माक आयलो आनी तो परत थंय येता. खरंच एक वंडर ऑफ नेचर म्हणटाची सामकी. आतां स्टार्टींग नेस्टिंग हांगा स्टार्ट जाली तेन्ना कितली रे 4 कितें मेळयली 4च मेळयली फक्त 4 नेस्ट हांगाच मेळयले आनी खंय मेळोंक ना 4च स्टार्टींग 1997 तेन्ना. आनी आतां तिजी हें जाल्यार 173 आयजची हे आहा तशें. सो एक इम्प्रुवमेंट आयला आनी आतां आनीकूय जावपा आसा ताजे फुडें. हय जावपा अजून सोंपना न्ही पिरियड सोंपना. ट्युरिजमा खातीर मातसो इफेक्ट तशें कितें आहा आतां सपोज कितें आहा उदकाचो ते म्हणटा पळय ते भांग पाणी जरग तेजेर पासून ती कसो वयर येता. म्हणजे आतां वारो मारलो ते वाऱ्याचेर वयर येता अशी. म्हणजे तिका कितें आसता ती हें आसता न्हू ती एक दिवपाकूच आसता न्हू ते वाऱ्याचे वारो पळोवन ती वयर येता. एक जो वारो आतां बिचाचेर कितें आसता परतो मारता न्हू ते उदकाचे हे वयर मारता तेन्ना ती वयता. हाय टायड लेवल आसता पळय तेन्ना ती वयर येता अशी. लो टायम हे आसता पळय लो टायड तेन्ना ते हें करना अशें चड वयर येयना तशें चुकून. आतां खरें सारकें ते आहा आनी ते सपोज तिका बीच हांगा वयर येयली हो बीच तिका आवडोंक ना बुरोक येना ती हांगा देंवतली तेवटेन वयतली वागातोर जावं तेवटेन हरमला वयतली मांद्रा ना परत वयता उदकान परत थंय वयर सोडटली. म्हणजे तिका जे सुटेबल सेन मेळटा आपल्याक ताकद जाय आसता. हय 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 तशें. पूण ह्या शेकां खातीर ट्युरिजमा खातीर कितें ताजेर परिणाम जाला? ना आमकां खूब सपोर्ट करता ते शेकवाले कित्याक आतां सपोज तांकां ही जी एरिया आसा ती कंप्लिटली नो सायलंट झोन म्हूण डिक्लेअर केल्ली आसा. हय नो डेव्हलपमेंट झोन डिक्लेअर केल्ली आसा. सायलंट झोन म्हणजे सायलंट कांय आवाज आनी कांय करपाक शकना कोण. आनी तसो तुमी ते हें करता इम्प्लिमेंट जाता सामकें स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंट करतात. आनी हांगा बीच शेक म्हाका थोडे आसा दिसता चड ना. हे फक्त टुरिजम डिपार्टमेंटाचेच ते फक्त मागीर ऑफ सिजन जालें ते मागीर ते करता. ओके. आनी तशें बाकीचे कांय हांगा वॉटर स्पोर्ट्स बी कांय ना कंप्लीट बॅन केल्लें आसा. ते बॅन फुली. ओके. सो ओवरऑल आतां सद्याक आमी पळयत जाल्यार एक ऑलिव्ह टर्टल रिडली टर्टला खातीर एक आयडियल अशी सिच्युएशन आसा हांगा. आनी आमी पळयले ते भशेन इम्प्रुवमेंट खूब आयला नंबरूय वाडला तांचो. आनी म्हाका दिसता की हांगा बरें काम चल्लां.
आनी सिस्टमॅटिकली सगळीं नेस्तां सगळीं सेफ दवरपाचो प्रयत्न चल्ला. लोकांनी हाका सपोर्ट दिवपाक जाय. एक्चुली पब्लिकानूय बीन सपोर्ट आसता पब्लिकांचो आमकां लोकल लोकांचो फूल सपोर्ट बीन आमचे आसतात हांगासर येता विजीट मारता वयता कशें आहा कितें ते सगळे विचारता. तांकां रिक्वेस्ट केली ही लायट काड ती लायट काड ते करता अशें. इवन स्ट्रीट लायट बसून येता रिफ्लेक्ट पडटाले हेल्प करता ते ना कारण तांच्या गांवची एक क्रमांक न्ही एक्चुली मोरजे गांव ओके वर्ल्ड मॅपाचेर गेलें बिकॉज ऑफ दीस टर्टल नेस्ट थिंग. आनी तुमी इंटरप्रिटेशन सेंटर बी कितें आसा लोकांक म्हायती दिवपा खातीर बीन कितें अशें आसा. फक्त लोकांची एक केन्ना लोक म्हाका समज करून येता की आमकां हांगा टर्टल दिश्टी पडटले. कारण आमी फिश म्युजियमाक वता तेन्ना आमकां फिश पळोवपाक वता, झून वता तेन्ना जनावरां पळोवपाक वता. तशें हांगा टर्टल दिश्टी पडटले म्हणून येता पूण अपेक्षा भंग जाता आसतलो. कारण ते टर्टल दाखय म्हणटा जेन्ना तांकां फूल हे मेळटा इन्फॉर्मेशन मेळटा सारकें तुमचें म्हणटा ते अशें. म्हणजे तांकां पयलीं इन्फॉर्मेशन ते येता कितें टर्टल पळोवपाक मागीर तांकां नांव म्हणना आमी हें करता आमी अशें. सो इंट्रस्टींग पार्ट म्हणजे तुमी जर हांगा टर्टल पळोवपाक येता आसत जाल्यार तुमचो अपेक्षा भंग जातलो. कारण हांगा तशें टर्टल हांगा पळोवपाक ना. टर्टल हांगा तांतयांक सेफ दवरपा खातीर ही सायट आसा. कारण तांकां कोणें डॅमेज करची न्ही आनी ती तांची बरे भशेन तांची हेज जावन ती आपल्या वाटेक आखची म्हणून हांगा सगळी तांच्यांनी वेवस्था केल्ली आसा, प्रोटेक्ट केल्ली आसा. सो तांतयां ही जमनी भितर आसा ह्या रेंवे भितर आसा ती आफ्टर 45 days ती हेज जाता आनी ती मागीर रातची दर्यान वता. सो तुमी जर लकी आसा आनी तुमी ज्या दिसा जी रिलीज जाता त्या दिसा हांगा पावले रातचे खास करून जाल्यार तुमकां हे जे रिलीज वता दर्यान जी वता जी टर्टल्स ती पळोवपाक मेळटली. आनी एक वेगळो सायट आनी वेगळो अनुभव तुमकां हांगा मेळपाक शकता. आनी मुद्दम तुमी येवपा जाय हांगा पळोवपा खातीर. कारण नॉट जस्ट टर्टल पूण हो एक वंडर एनिमल कशें ताजी कितल्योश्योच इंट्रस्टींग अश्यो गोश्टी तुमी हांगा आयले जाल्यार आमकां कळपाक शकतल्यो. म्हणजे इंटरप्रिटेशन सेंटर आसा ते हांचे जे फॉरेस्ट स्टाफ आसा ते तुका गायड करता, तांचे बद्दल म्हायती सांगता आनी एक नवो इन्फॉर्मेशन तुमकां ह्या एक एनिमला बद्दल तुमी मेळटली हाजी तुमकां हांव गॅरंटी दिता. आनी अशे दोनूच सायट गोंयान आसा ताजी प्रत्येकान फायदो करून घेवपाक जाय. थँक्यू वेरी मच सहयोग बाब, मिस्टर गावस. थँक्यू वेरी मच फॉर गिवींग वेरी इन्फॉर्मेटीव इन्फॉर्मेशन. थँक्यू.